दानियेल प्रवाद्याचे पुस्तक अध्याय 2 नेबुकाडनेझराचे सपान. आपले राजवडकेच्या दुसऱ्या वर्सा नेबुकाडनेझर रायाक एक सपान पडले. ह्या वरवीं तो आकांतलो आनी ताका न्हीद पडना जाली. तेन्ना रायान आपल्या सपनाचो अर्थ आपणाक सांगचे खातीर जादूगारांक, ज्योतिश्यांक, मंत्रवादींक आनी खालदेयागारांक आपोवंक धाडलें. ते आयले आनी राया मुखार उबे रावले. रायान तांकां म्हणलें, म्हाका एक सपान पडलें आनी ताचो अर्थ समजून घेवचे आशेन हांव सगळोच उसांबळ जालां. खालदेयागारांनी रायाक म्हणलें, राय ससनाक चियेव. तुज्या सेवकाक तुजें सपान सांग आनी आमी ताचो अर्थ तुका उगडाप करतल्यांव. रायान खालदेयागारांक जाप दिली, हो म्हजो निर्धार. तुमी सपान आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगिना जाशात जाल्यार हांव तुमकां कातरून तुमचे कुडके कुडके करतलों आनी तुमच्या घरांचो नाश करतलों. पूण तुमी सपान आनी ताचो अर्थ सांगशात जाल्यार हांव तुमकां दानां, इनामां आनी व्हड सन्मान दितलों. देखून सपान आनी ताचो अर्थ सांगा. तांणी दुसरे फावटी रायाक जाप दिली, राय पयलें आपल्या सेवकांक सपान सांगू आनी उपरांत आमी ताचो अर्थ सांगतल्यांव. रायान जाप दिली, तुमी वेळ काडूंक सोदतात म्हूण हांव खरेंच जाणा, कित्याक म्हजो थीर निर्धार तुमकां कळीत आसा. तुमी म्हाका सपान सांगिना जाशात जाल्यार तुमचेर मारूंक आसा तें फर्मान एकच शिवाय दुसरें ना. परिस्थिती बदलत म्हणल्या भरवशान म्हाका फटकिरी आनी फसवणेची उतरां सांगूंक तुमी एकामेका कबूल जाल्यात. देखून म्हाका सपान सांगा, तेन्ना ताचो अर्थ सांगूंक तुमच्यान जातलें म्हूण म्हाका कळटलें. खालदेयागारांनी रायाक जाप दिली, राय विचारता ते उगडापे करतलो मनीस संवसारांत कोणूच ना. कोणेंच रायान कितलोय व्हड आनी बळवंत तो आसलेलो जावं, खंयच्याच जादूगाराक, मंत्रवादीक वा खालदेयागाराक असले सवाल केदींच विचारूंक ना. जे राय विचारता ते भोवूच कठीण. मनशां मदें वस्ती करिनात त्या देवा शिवाय दुसऱ्या कोणाच्यानच ते रायाक सांगूंक जायना. हें आयकून राय रागान पेटलो आनी बाबिलोनाच्या सर्व पंडितांक जिवीशी मारूंक ताणें आज्ञा दिली. पंडितांक जिवीशी मारूंक आज्ञा परगट जाली तेन्ना दानियेलाक आनी ताच्या सांगात्यांकी जिवीशी मारचे खातीर तांचो सोद जालो. रायाच्या अंगरक्षकाचो मुखेली आरियोक बाबिलोनाच्या पंडितांक जिवीशी मारूंक भायर सरलो तेन्ना दानियेल शाणेपणान आनी विवेकान ताचेशी गेलो. दानियेलान रायाच्या अधिकाऱ्याकडे विचारलें, रायान इतली कठोर आज्ञा कित्याक दिल्या? आरियोकान दानियेलाक गजाल सांगली. दानियेल रायाशी गेलो आनी आपणे रायाक सपनाचो अर्थ सांगचे खातीर आपणाक इल्लो वेळ दिवंक जाय म्हूण ताणें ताचे कडेन विनंती केली. दानियेल आपल्या घरा गेलो आनी ताणें आपल्या सांगात्यांक हनानिया, मिशाएल आनी आजारिया हांकां गजाल कळीत केली. दानियेलाचो आनी ताच्या सांगात्यांचो बाबिलोनाच्या पंडितांचो नाश जायना जावच्याक तांणी ह्या गुटा विशीं देवाची दया मागूंक ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना रातच्या एका दर्शनांत दानियेलाक गुट उगडापो जालो आनी दानियेलान सर्गीच्या देवाची स्तुती केली. दानियेलान म्हणलें, देवाचें नांव सदैव जावं ससनाच्या ससनाक, कित्याक जाणवाय आनी पदवी ताची. वेळ आनी काळ तो बदलिता, रायांक पाटा वयले देंवयता, रायांक पाटार बसयता,
पंडितांक जाणवाय दिता, शान्यांक गिन्यान दिता. अगद आनी गूढ वस्तू तो उगडाप्यो करता, अनकरांत आसा तें तो जाणा, कित्याक उजवाड ताचे सवे वस्ती करता. तुका म्हज्या पुर्वजांच्या देवा, हांव तुका अर्घां दिता आनी तुजी स्तुती करता, कित्याक तुवें म्हाका जाणवाय आनी बळ दिल्याय. आमी तुजे लागीं मागलेलें तें तुवें म्हाका उगडापें केलाय. रायाचें सपान आमकां कळीत केलाय. देखून दानियेल रायान बाबिलोनाच्या पंडितांक जिवीशी मारूंक नेमलेल्या आरियोकाशी गेलो आनी ताणें ताका म्हणलें, बाबिलोनाच्या पंडितांक जिवीशी मारी नाका, म्हाका राया मुखार व्हर आनी हांव रायाक ताच्या सपनाचो अर्थ सांगतलो. आरियोकान दानियेलाक तुर्तान रायाशी व्हेलो आनी ताका म्हणलें, रायाच्या सपनाचो अर्थ सांगूंक शकतलो एक मनीस जुदाच्या निर्वासितां मदें म्हाका मेळ्ळा. रायान बेल्तेशज्जर नांवाच्या दानियेलाक म्हणलें, म्हाका पडलेलें सपान कितें आनी ताचो अर्थ कितें म्हूण तुज्यान सांगूंक जाता. दानियेलान रायाक जाप दिली, कोणूच पंडीत, मंत्रवादी, जादूगार वा ज्योतिशी राय विचारता तो गुट रायाक उगडाप करूंक शकना. पूण सर्गार एक देव आसा आनी तो गुट उगडापे करता. येवचे आसात त्या दिसांनी घडचे आसा तें ताणें नेबुकदनेझर रायाक कळीत केलां. तुजें सपान आनी तूं तुज्या हांतरुणार न्हिदोन आसतना तुजे तकलेंत गळुल्लीं दृश्यां हे परी आसात. राया, तूं तुज्या हांतरुणार न्हिदोन आसतना फुडें घडचें आसा ताचे विशीं चिंतना तुजे मतीक आयली, आनी गुट उगडाप करतेल्यान घडचें आसा तें तुका कळीत केलें. म्हाकाय हो गुट उगडापो जाला, न्हय हांव इतर मनशां प्रास अदीक बुदवंत म्हूण, भागार फकत ह्या कारणाक लागून रायाक ताचो अर्थ कळीत जावंक जाय आनी तुवें तुजे मतींतलीं चिन्नां समजूंक जाय. राया, तुवें एक दर्शन देखलें, एक अद्भुत मुर्ती तुवें पळयली. ती व्हड आनी एकदम परजळीत आसली. ती तुजे मुखार उबी आसली आनी ती पळोवंक भिरांकूल दिसताली. हे मुर्तीची तकली आपुट्ट भांगाराची, हर्दे आनी बावळे रुप्याचे, पोट आनी पेंकाट पितूळची. तिची जांगलां लोंकडाची, तिचे पांय अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तूं पळयत आसलोय तेन्ना कोणाचोच हात लागनासता एक फातर कोसलोन येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोंकडाचे आनी मातयेचे पांय फोडून तांचो चुरो केलो. उपरांत लोंकाड, माती, पितूळ आनी भांगार हांचो सगळ्यांचो गिमच्या मळपा खाल्या वयल्या पोला भाशेन चुऱ्यान चुरो जालो. वाऱ्यान तांकां उबोवन व्हेलो आनी तांची कुणापर्यां उरली ना. पूण मुर्ती फोडलोलो फातर एक व्हड पर्वत जालो आनी ताणें सगळी पृथ्वी भरली. हें सपन आतां आमी रायाक ताचो अर्थ सांगता. तुका राया, रायांच्या राया, सर्गीच्या देवान राजवट, पदवी, बळ आनी महिमा दिल्यांत. मनशांक, रानवट मनजातींक, अंतराळा वयल्या सुकण्यांक खंयसरी ती वस्ती करूं तुज्या हातांत दिल्यांत आनी तुका तांचो सगळ्यांचो अधिपती केला. तूं ती भांगाराची तकली. तुजे उपरांत दुसरें एक राज्य उपजातलें, पूण तुज्या राज्या इतलें व्हड न्हय. आनी उपरांत तिसरें एक पितूळचें, आनी ते अख्ख्या संवसारार राजवट चलयतलें. त्या उपरांत एक चवथें राज्य उपजातलें, लोंकडा इतलें घट, जशें लोंकाड सगळें फोडून ताचो चुरो करता, तशें तें राज्य पयलीं राज्यां फोडून तांचो चुरो करतलें. अर्दे मातयेचे आनी अर्दे लोंकडाचे पांय
आनी अंगठें तुवें पळयलें. हाचो अर्थ हो, राज फांटलेले राज्य जातले, पूण ताका लोंकडाची गडसाण आजून आसतली. देखूनच लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयल्याय. पांयांचे अंगठे अर्दे लोंकडाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटस राज अर्दे घट आनी अर्दे अस्कत जातले. तुवें लोंकाड आनी माती मिसळ जाल्ली पळयल्याय. हाचो अर्थ हो, ही दोनी राज्यां लग्ना संबंधान मिसळ जातलीं, पूण जशें लोंकाड आनी माती संदोंक जायना, तशें ती राज्यां एकवटलेली उरची नात. त्या रायाच्या काळार सर्गीचो देव केदींच नास जावचें ना तसलें एक राज्य स्थापीत करतलो, आनी हे राज्य दुसरे परजेचे अधीन जावचें ना. हें राज्य आदल्या सगळ्या राज्यांचो चुरो करून तांचो अंत करतलें आनी तें सदांकाल थकतलें. जशें कोणाचोच हात लागानासता दोंगरा वयलो कोसळलेल्या फातरान लोंकडाची, मातयेची, भांगाराची आनी रुप्याची फूड केली म्हूण तुवें पळयलें, तशें हें घडतलें. वर्त्या देवान घडचें आसा तें रायाक दाखयलां, सोपान खरें, आनी ताचो अर्थ होच. तेन्ना नेबुकाडनेझर रायान सरपटून दानियेलाची पुजा केली. दानियेलाक अन्न बली आनी धूप भेटोवंक जाय म्हूण ताणें आज्ञा दिली. रायान दानियेलाक म्हळें, खरेंच तुजो देव देवांचो देव, रायांचो धनी, आनी तो गुट उगडापे करणार, कित्याक हो गुट तुज्यान उगडाप करूंक जालें. उपरांत रायान दानियेलाक उंच हुद्दो दिलो आनी ताका मोलादीक दानां दिलीं. ताणें ताका बाबिलोनाच्या अख्ख्या प्रांताचो राज्यपाल नेमलो आनी बाबिलोनाच्या सगळ्या पंडितांचो मुखेली केलो. दानियेलान राया कडेन केल्ले विनातेक लागून ताणें शाद्राक, मेशक आनी आबिदनेगो हांकां बाबिलोनाच्या प्रांताचे कारभारी नेमले, पूण दानियेल राज दरबारांत रावलो. आमेन.